Priol MLA Govind Gowde said that Priol remains environmentally rich and has not seen any mega projects so far. He stressed that development should take place within limits while protecting the natural environment. म्हज्या मतदारसंघात अजूनपर्यंत तरी तसो इफेक्ट जाले ना, म्हणून आज दुसरे कडेन जर जाता आज नाल्यार फाल्यां म्हज्या मतदारसंघान तो हो रोग जो आसा हांव म्हणटलो तो पावतलो. कारण म्हजो मतदारसंघ हो झऱ्या वझऱ्यांनी शेतां बाटांनी कुळागरांनी दोंगर खेड्यापाड्यांनी वसल्लो मतदारसंघ आणि हेच म्हजें वैभव, हीच म्हजी मतदारसंघाची वळख आणि हेच म्हणजे ते शेतकार जे भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नातले आसा आणि ते अजूनही राखून दवरलेले आसात. मार्शलचो थोडो जर भाग सोडलो तो हांव येवचे पयलीं तांचे काही गोश्टी घेतली आसली. म्हजें एक स्वप्न आसा की म्हज्या मतदारसंघात ज्यो मूलभूत ज्यो गोश्टी दिवपाक जाय, रस्ते, उदक आणि वीज, हे पयलू जे आशिल्ल्या लोकांक मेळपाक जाय. जसो म्हज्या मतदारसंघान जो विषय आसा तसोच तरेचो संपूर्ण गोंयचे मूळ गोंयकार जे आसात किंवा आज जे वास्तव्य करून आसात तांकां आज तांचो विजो जावपाक जायना, ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्ष दिवपाची गरज आसा. जे आमी केरिंग कॅपेसिटीचेर ज्यो कांय गोश्टी उलयतात किंवा आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना, आमी हाडून आमचेर वजें घालतात, तें बरोबर न्ही. इतलेंच म्हजें